गालजीबाग काणकोणचे नवे पुलाची राखणी वणत कोसळून पडल्या. नव्यान केल्लो रस्तोय नेमला. फुडल्या म्हयन्यात ह्या नव्या पुलाचे उक्तावण जावपाचे आशिल्ले. रस्त्याच्या बाबत कामाक लागून थळाव्यांनी तिडक उक्तायले. गालजीबाग काणकोणात नवो पूल बांधला, पूण पावस पडलो तरी ताचे काम चालूच असा. जुलयाचे 20 तारखेक ताचे उक्तावण करपाचे आशिल्ले, पूण काम अर्धकुटे उरिल्ल्यान ते फुडल्या म्हयन्याचे 8 तारखेक दवरले. पूण आयतारा सकाळ फुडें पुलाची राखणी वणत कोसळून पडिल्ल्यान पुराय पुलाकच धोको निर्माण जाला. थळाव्यांनी कंत्राटदाराच्या घाळपणाचेर बोट दवरला. इतलो वेळ तो घेऊ शकना ती म्हणून तेंका कांय सपोर्ट कांयच ना. सायडीचें सपोर्ट कांय ना, फक्त फातरांचेर आनी हाजेर उबी केल्ली जाळी. सो कॉमन सेन्स यूज केल्यार कोणीय सांगतलो, आनी जितले प्रेशर पडटा आनी इतले भायर सरतालो त्या सायडीच्यान. सो अंदाजान कळटालें कितें लोड घेवपाक शकपाना म्हण. सकाळी कितल्या टायमार सुमार पडली? सवाय आठांक अशी जाली. काल सांजे एक लक्ष्मण पागी म्हणटा कडेन हांव उलयल्लो, पूण ताणें सांगलें की आपली 40 वर्सांचो अनुभव आसा, आनी त्या अनुभवा प्रमाणे जर पळयत जाल्यार हें कोसळून पडटलें म्हूण. एक बारीक लेबर मनीस जर सांगूं शकता की हें कोसळून पडटलें म्हूण, जाल्यार हे JEE, JEE, SE एडवोकेट जनरल येवन हांगा गेलो, पूण हांचे लक्षान आयल ना. पयर 20 तारखेक ह्या म्हयन्याचें उद्घाटन आशिल्लें, मातशें काम डिले जालां म्हूण 8 तारखेक उद्घाटन दवरलां. आनी काल जर हांगा उद्घाटन जर 20 तारखेक जाल्लें आनी जर हेवी गाडी हांगच्यान गेल्ल्यो जाल्यार गाडी ह्या दर्या हातूंत समुद्रांत भितर पडून लोक मरपाक शकताले. गोवा 365 आमचो खबराकार देविदास गांवकारान कार्यकारी अभियंत्याक आडवे तिडवे प्रश्न विचारले, ताचेर ताणें कितें जापो दिल्यो पळयात. आदर पार्ट आहा पळय सीएमएचो, तोय कॉलेज जावपाक शकता पडपाक शकता. सो आतां कितें मेजर्स घेतल्या? रिकन्स्ट्रक्टेड. पूण ह्या कंडिशनार रोडाची इनॉग्रेशन करपाक आयले न्ही ऑलरेडी ह्या कंडिशनार. आमी जो जी खंयचे स्ट्रक्चर बांदता ते पडटले अशें म्हणून करता, आनी इट इज फॉर सेफ्टी ऑर पीपल. आनी कितें जाता, जो स्ट्रक्चर स्पोर्ट्सीस ताका पळय पावसी खूब पावसी पडलो हें पडलो एडिशनल वॉटर प्रेशर तयार जाला ताका. गालजीबाग काणकोणच्यान आमचो खबराकार देविदास गांवकार.